सुरुवात एक गीत घेऊया. 826 पेज 13. 826 पेज 13. Sugli ami ektai sahuya, sugli ami lagi soya, dunia deva makaduya, anondam tu nakasuya, tarunam tu kodop dunia, jivita tu suru dunia. Amka burkyan tum vartakoy, tuja rachan vorun pavoy. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. सर्वस्पद तुमचे सावे असो. Tumche sove asu. म्हणून बाबांनो, आज आम्ही जमता उगडास करून आमच्या बहिणीचो असोसियाना देवान तिका आपयल्यार 1 वर्स जालें. 1 म्हयनो जालो आनी आयज आमी तिका अस्मियाचे आदीन करता. तातूंत जिवितांत ती देवाशें आसा हो आमचो बोरवांसो. कित्याक ती बोरवांशान जियेली, जेजूचेर विस्वास ठेवलो. पूण दोरी तर कसली तिच्या आडकुडीक लागून आमी सगळीं वचकत म्हण आमी जाणाव. अजून तिका कसली पातकांची आडकूड आसा हो जेजूचो फारीकपणांत येवन तिचे पासत भेटोवन आमी तिचे पासत मागुया. तिका ससन जिवितांत जेजूच्या पुनर्जन्मांत पूर्ण वांटो मेळूं म्हूण हे मिसाचे भेटेंत आमी कोतकोत्यान वांटो घेवया. आनी आमचें प्रार्थना सफळ जावं. सगळ्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पत्की ईश्वर प्रभेदात देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत लागीं सदांच तांकां मारी सगळे दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नोंदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर प्रवेदात देव आमची काकूट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, sumia kaklutko, sumia kaklutko. प्रार्थूया. देवा आमच्या सोत्रवेदार बापा, जेजूच्या खुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजी करून घेतल्याय आनी ताच्या पुनर्जन्मा वरवीं सासणाचे मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारल्याय. असोसियाना तुजे दुवेक ह्या जिविताचे सोर बांदपा सांगली सुटोय. तुज्या विसरल्यांच्या सांगाता तुजी मोहिमा बगूंक तिका फावो कर. आमच्या स्मियार शपता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें कुटुंबाचे कोणान येता आनी राजोड चलयता सासणांच्या सासणांक. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेताव आनी मरून वेताव जाल्यार सोम्या पासत मोत्ताव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोम्याचीं. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत म्हणजे
मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सोगलीं क्रिस्ताच्या न्यायासना मुखार उबी रावतल्यो कित्याक अशें बरयलोलें आसा सोरेस्पोर म्हणटा म्हज्या जिवाच्यान सोगलीं म्हाका दिवीं मोडटलीं आनी सोगल्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो म्हणटोच आमचे भितरल्या जोण एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो देवाचें उतोरें देवाचे उडोवकार साबाब मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा म्हणुया मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा मोचे विनवणेक कान दी खऱ्या उतराचो न्यायनितीचो तूं तर म्हाका जाप दी तुज्या चाकराची परिक्षा करूं नाका जिव्या मनशा मदलो एकलो पोरयान तुजे नदरेक पातकावीन मेलचो ना जबाब मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा गेल्ल्या दिसांचो उगडास येता सोगल्यो तुज्यो कोरण्यो मनांत गोलोयता तुजी कर्तुवां नियाळटा तुजो आदार मागूंक आज जोडटा उदकाक मोरता तसले जमनी पोरी म्हजो आत्मो तुकाच तानेला साबाब मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा वेगीं पाव सोरेस्परा म्हाका जाप दी म्हजो जीव विरून वेता हांव तुजेर विस्वास दवरता म्हणून फांत्यार तुज्या मोगाची खुना म्हाका दी साबाब मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा तूं म्हजो देव देखून तुजी खोशी करूंक म्हाका शिकय तुजो दुलोप स्वास सोडून सोपोत जमनीचेर म्हजीं पावलां घाल साबाब मोचे मागणें आयकून घे सोरेस्परा उद्गार उद्गार गीत B9 पेज 25 आमी तिसरो श्लोक गायतले Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. Kiedy morte udarpon, आमच्या सुम्या जेजूचे आमी ग्रेसावचे खातीर आपूण उचालो तुर्बो सोर्वेस्पोराक सोय सोर्वेस्पोरा सोर्वेस्पोराक सोय सोर्वेस्पोराक सोय सोर्वेस्पोरा Sorvespora, soy. Sorvespo तुमचे सोफे असो तुमचे सोवे असो मातेवा प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सोम्या येजून आपल्या शिसांक म्हणलें कोणाच्यानूच दोगां दोनयांची चाकरी करूं नचो कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वो एकल्याची परवा आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो तुमच्यान देवाची आनी ग्रेस्कायेची चाकरी करूंक जायना देखूनच हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें ते विशीं हुस्केवूं नाकात जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड वत्य न्हय अंतराळा वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात तीं वोंपिनांत लुयनात कोडेय बरिनात तरी तुमचो सुर्गीचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचेवन अदीक मोलाची न्हय तर नुस्कें काडून तुमचें आवक हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत आनी न्हेसणा विशीं तुमकां धास्ती कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात
ती कोश्ट करिनात ती सुतूय काडिनात तर हांव तुमकां सांगता सालामा लेगून सगल्या आपल्या दोबाच्यान तांतल्या एकल्याय सारको नेसलो ना तर आसा आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयताय तें शेतांतलें तण ह्या जिनसान देव नेसयता जाल्यार तेवोन कितलो वदीक तुमकां निवटोवचो ना उण्या बावाट्याच्या मनशानो म्हणून आमी कितें खातले हांव कितें पियेतले हांव वो कितें उणें न्हेसतले हांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात असल्या सगल्याची वास्तूस करतात अन बावाळती तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सुरगीचो बाप तर जाणोच पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचे प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात हेरूय सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो त्या दिसाक जें नोश्ट आसा तेंच पुरो ताका जेजू क्रिस्ताचें शिबवतो माने Văcarni tuca Crista. शबो प्रिटीच्या इश्टानो देवाची ससणीक येवजण सोरुणेची येवजण आमचे मनचे सोबें आपल्या एकल्याच पुताक धाडूंक हे संवसारांत आनी तो आमच्या खातीर जल्मलो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताणें आमकां सुरगीची वाट दाखयली आनी ताचेर विस्वास ठेवतात तितल्यांकूय ताणें ससनाचें जिवीत बसायलें पयल्या वाचपांत आमचे भयणीन कांय बरें वाचलां तें तूं आमी आयकलां आमी जियेता वो मोता तें सगलें क्रिस्ता सोबें आमी जियेता आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवता म्हणटच ताचे सोबें आमी सासणांक जियेतले आनी जिवता मनान जेजू म्हणटा आमी देवाची चाकरी करून देवाचेर विस्वास ठेवून हे संवसारांत आमी जिवीत जियेलें जाल्यार देव आमकां ह्या संवसारांतूच न्ही पूण सासणांक आमकां धादोस करतलो आनी जेन्ना आयज आमचे भयणींचो असोसिएशनाचो आमी उगडास करता तेन्ना जेजू म्हणटा हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत जो म्हजेर सत मानता आनी विस्वास ठेवता तो मेलोय जाल्यार जियेतलो तर आमची भयण आतां जियेता म्हूण आमी बरवांचो हे मिसान समोरमता ती आमकां सोडून गेल्या पूण जेजू सोबें ससनांक ती जियेता आनी आमी एका दिसा थंय जियोंक वेतले हो बरवांचो हे मिसान आमी समोर रमून आमचे भयणीक आमी अनेकदां स्मियाच्या आदीन करुया
पूर्ण मौशिया बाबा महिनानो मौशिया आणि तुमचे बलिदान सोर प्रभुदा देवा बापाक मानता तसलें सामण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेत आमच्या आणि आखी पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस पोर मानून घेऊ. खोनवाळ्या बापा आमी मरून मोहिमेक पुनर्जीवन जावचे खातीर जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हो तो वाकाणीचो आनी फारीकपणाचो योद्न मोहिपासान मानून घे आनी हे संवसाराक गोंतवलेले आसुसियानंद जेजूवेक मोहिमेमंत जिविताक कुटूंक फावो कोर तुज्या पुता जेजूचे नावी तोरबेस्पोत तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काडसां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा दय बागता सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचूया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर प्रवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर्वकारी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण हाचे उद्देशेन देव तुका पोरणी पाठ करतात आनी तुजे मुखार सासणी सासणांक संतोसतात. तांचे संगती आमचे तडे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Sonzar voglia tuja voi bova un sorghito casoi soi un sorghito casoi soi sorve spora cenavi et ataca soi un sorghito casoi soi un sorghito casoi soi. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंडणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक घोराराचें हें रगत हातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासाक करात. आवडताचो गुटपोरगो तूं या तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुणा रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले
ते पवित्र सभेचा उगडास कर आणि फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यान बापा आणि फिलिपनारी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्यांनी वर्गा बरोबर एका प्रिती मोगांत वाडोय परस्पराची चाकोरनी असोसियानाची काकूत कर तिका संवसारांतली तुम्ही आपोवन वेली तशी पवित्र स्नानावरून जिजू बाराबोर ती मेली तशीच ताच्या बाराबोर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धोरण मेळ्ळ्यान ती आमचे भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेळ्ळ्या सौमेस्तांक तुजें पोळ दोरीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता अंकुवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यान दुसऱ्याचे पोती भाग्यान दवर मृतां भाग्यान दुसऱ्या वासा आनी सोर काडी तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर असलें सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत मेमा गावंक आमकां फावो कर जु क्रिस्तांत तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगता ह्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे कोणांत सोर पुर्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. बाबानो देवान आमकां सासनाचें जिवीत वाचयलां आनी आमी जेजूचेर विस्वासाच्या पुताचेर आमच्या चळवणाराचेर विस्वास देवन हें आमकां आमी जोडून घेता तर विस्वासान ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमची भयणीक आपूण जिवीत आनी आमकां सासनांक फावो कर म्हूण बापाक उलो मारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां काडलें दिवं नाका पूण वायटांतली वायटांतली आमकां आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे आनी आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुटीन स्वरुपांतली सुटोय आनी सोर्व अकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजें धोर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो येणारा दूर तोळयताय सासनाच्या सासनांक मेयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शेडी हो जेजू आमकां सासन जिवीत दिता तो ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी कितली सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आमकां सासनांच्या जिविताक सांबाळूं Tam लागल्या होतम्या Jezusia Sunkon asloli Suritle pivu Dado dushi saya Tam लागल्या होतम्या Jezusia Sugona slowly Suritle pivu Dadoshi saya
तुझे शियेताव जेसू आमचे शितुराव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास तुझे शियेताव जेसू आमचे शितुराव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास Depois estão imistaje pedin wanto घेतात तांकां अशा कुमन्यां घेवंक मेळना तांच्यान ओत्मीक कुमन्यां घेवं येता तेंच तोच ओत्मीक कुमन्यां आतां हांव कोत्तां म्हज्या बरोबर तुमी पयस आसात तांणी म्हणचें भोव मोगाळो जेजू कुमन्यांच्या संस्कारांत तूं आसाय म्हूण सगळे भावार्थान हांव सोत मानतां आनी म्हजेच भितर हे मिसाचे भेटेन तुका नमस्कार करतां जेजू हांव तुका घेवंक आवडटा थोड्या वेळार तुका घेवंक मिसाक वचूंक म्हाका मेळना तेन्ना हांगाच तान हांव तुज्या लागीं हालतेकायेन मागतां सगळीं म्हजीं पथकां बोगोस कित्याक म्हाका फावना तुका शेवंक पूण भावार्थान हांव तुका शेवंक आवडटा म्हजें सोबें ओत्मीकतायेन यो आनी म्हजें सोबें राव सदांच म्हजें सोबें राव जेजू आनी तुजें जिवीत म्हजें सोबें वाडोय सदांच तुजे विस्वासाच्या संवसारांत हांव जियोंक तूंच म्हाका तुजो आत्मो दी आमेन Ratunya Sorginच्या बापा सासनांच्या जिविताच्या संस्कारान वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागता आसुसियान आमचे भयणीक पृथ्वे तुज्या कोरोनान तुवें वांटो दिल्लोय तशेंच आतां हे संस्कारा वरवीं तिका पूर्ण निर्मळ करून येदून जोडलेले स्त्रींचे शांतीन सासनांक तिका वांटो दी तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोत तुमचे सोबें आसूं तुमचे सोबीं सोद आसूं प्रवेदात देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडूंक गिताचो मिसात भेटेन तुमी बरो वांटो घेतला आमचे भयणी पासून मागलां हांव तुमकां बुजोवन दिता हांवें तांचे पासून मागलां आनी तेणी न्ही आनी क्रिस्तिनान करीतपणी तयारी केल्या सगल्यांक वांटो मेळचे खातीर तिणें हें व्हिडियो रिकॉर्डींग केलां आनी हें कॉम्प्लिमेंटरी सर्वीस गिवन बाय मिस्टर लेवलिन टाटाजी वी थँक हिम ऑन युअर बिहाफ एंड माय बिहाफ ऑल्सो आनी कोय मास्तराक आनी तुमकां वांटो घेतल्यांक दिनवास आतां तुमच्यान सिमतरी वचूं येता गायन जाल्या म्हणटच तुमी आमी दिता तें वाचून कित्याक पाद्री आतां येना थँक्यू गिताचो K8 पेज 142 O amor, o noite vida Cari samce otrekta Nirontur baki chile Monnatle upsoneta Soga ami pordeshi Soltał dukacia korda Amcie gol toram cokał Amcie suk sorga racia